Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12. State toppers for NEET and JEE Main 2024, both produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 and repeaters medical batch for NEET 2025. We have study centers at Margao, Vasco and Porvorim. सकाळच्यान हरवळें पंचायत इलेक्शनाचे जो प्रोसेस आहा तो पिसफूल जाल्लो आसा. लोकांनी बरें कॉपरेट केलां आनी बरो उत्साह दाखयला. अजून मेरेन तशें वायलेशन आमकां कांयच दिश्टी पडूंक ना of model code of conduct. So everything is peaceful. सगळ्यांचें कॉपरेशन आसा बरें ना? सगळ्यांचें कॉपरेशन बरें आहा. All are very peaceful and everything is abiding by the directions and orders. आनी हो तिसऱ्या टर्माचें इलेक्शन आहा आनी सकाळच्यान 8 इलेक्शन हें वोटींग स्टार्ट जाल्लें आसा. तांचो भरभरून असो प्रतिसाद मेळटा वोटिंगाक. लोक सकाळी फुडें बेगीन भायर सरलेले आसा आनी आपले बहुमोल शिक्को असो आपणाच्या इच्छूक उमेदवाराक तेंच्यांनी दिल्लो आसा. मुन्सिपालिटीच्यान वेगळे जावन 2013 तयार जाली हरवळें पंचायत. 2014 इलेक्शन जाली आनी ताच्या उपरांत हर टायम ती पंचायत बाकीच्या पंचायत इलेक्शना पेक्षा वेगळी पंचायत वोटींग आनी कावंटींग जावन जाली. ह्या बद्दल आतां अशें की आज हरवळें पंचायतीच्या 5 वॉर्डांक लागून इलेक्शन आसलें आनी ह्या इलेक्शनाक एक अनओपोज येवन गेलो डेमको मळीक म्हणून आनी ताच्या उपरांत 4 जाण जे वॉर्डान उरले तेंच्या खातीर आयज इलेक्शन आसलें, वोटींग आशिल्लें. आनी ह्याच बरोबर आतां सांज पर्यंत 91.17 अशें वोटींग जाल्लें आहा आनी गेल्या फावटी जेन्ना इलेक्शन जालें तेन्ना 94 आसलें, म्हणजे ह्या फावटी 3% तेन्ना कमी दिसता. आनी पळयत जाल्यार सकाळच्यान पावसाचो जोर आसलो पण त्या बरोबर लोकांनी वोटींग करपाचो प्रयत्न केला, वोटींग केलें सुद्दां. आयज संडे आसल्या कारणान चडशे लोक पावले वोटींग कावंटराचेर. आजून म्हाज्या फाटसून पळयता आसतलें की हांव प्रतापनगर ह्या वोटींग कावंटराचेर आसा आनी आतां टायम सोंपला जाल्या कारणान पॅकींग चालू आहा आनी त्याच बरोबर आतां थोड्याच वेळान ही पॅकींग ही कावंटींग मशीन जी आहा तें व्हरपाचो प्रयत्न केला. स्टुडंटा खातीर जातली.